सुवातेक आमी सगळीं उबी रावया. याज्ञिकाक येवकार दिवंक गीत घेवया. A36 तुजें कुटुंब एकठांय जाता. बाप्पा आमचो तूं मोग करता, आमचे मोदें जेजूक धाडटाय. ओ मोग ओळखून दिन वाचता आपले जिवीत तुका भेटूंक. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उच्चारता. तुजें कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विस्वास मोग उच्चारता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या भावानो आणि भयणानो, आयज आख्खी पवित्र सभा पवित्र कुटुंबाची परब समारंभता. आणि परबे समयार आमी एक एकली आमच्या कुटुंबा पासत देवाक आमी आर्गां दिता. आमकां देवान एका कुटुंबान जल्माक हाडल्यांत. आमचो भावार्थ आमकां आमच्या कुटुंबांनी आमकां दिला. आमचो भावार्थ कुटुंबांनी वाडला आनी देवाची जायती बेसांवाय आमच्या कुटुंबा उदेशी देव आमकां फावो करता. कुटुंबाचें व्हडतेपण ओळखून घेवन देवाक ह्या पवित्र बलिदानांत आर्गां दिवंक आमी तयार जावया आनी आमचें कुटुंब देवाक भेटोवया. Let us surrender our families into the hands of God, that God may bless each and every family. आणि जायते पावटी आमचे कुटुंब देवाक भेटोवंक आमी चुकल्या. कुटुंबाचें व्हडतेपण आमी विसरल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरया. हांव पातकी सर्व पविदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदा देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somyaka kutkur, somyaka kutkur, Kristaka kutkur, Kristaka kutkur, somyaka kutkur, somyaka kutkur. महिमा देवाका उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमया देवा देवाची शेळी तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थया ही मिसाची भेट हांव भेटयता आमचो भाव रासल डे सिल्वा आयज आपलो वाडदीस समोरमता देवान ताका बरी भलायकी फाव करूंक ताचेर ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक आमचे एक एकल्याचे मागणे ओगेपणान बापाक उबारुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केले ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवंक आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून सर्गी तुज्या गोराच्या संतोसान सासणाचे इनाम भोगूंक पावोशें कर या आमी मागताव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचो आना गोरबेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें तिका हांवें ताका सर्वेस्परान कडचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हणलें एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना सगळ्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद्न भेटूंक आनी आपली आंगोण पाळूंक नव्यान चडून गेलो पूण आना गेली ना तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेचिना उपरांत हांव ताका घेवन वेतोलीं आनी सर्वेस्पराक भेटयतलीं आनी तो सदांकाल थंयच रावतलो सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाकां रोस घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलीशी व्हेलो तिणें म्हणलें सायबा सर्वेस्परा कडेन प्रार्थन करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचे आदीं करतां आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी सर्वेस्परा दोलबारांच्या देवा तुज्या मंदिराचो
कितलो हांव मोग करता सर्वेस्पराच्या आंगणान रिगूंक म्हजो आत्मो आंवडेता ओथरेकता म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासता सबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी दीस रात ते तुजी वाखाणणी करीत आसात जी कोण तुज्या आदारान सियोन दोंगराची वाट दोची आसा काळजान बालगुनूच आसात ती खरेंच बागी सोबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी दलबारांच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक जाकोबाच्या देवा म्हजे विनवणेक कान दी आमचे नदर घाल देवा आमची राखण कर तुवेंच मागलोल्याक बोलेपणान सांबाळ सोबाब तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले बागी बागीवंत पावलून कोलोस्कारांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप बाबा भयणीनो तुमी देवाची विचून काडलोली पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसां देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळजाची बोली कालतीं दुलोब आनी सोशणीक जायात दुसऱ्यांचेर गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक समजूंक जाय आनी बोगसूंक जाय सोम्यान तुमकां बोगशिल्लीं तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं कित्याक तो सुपूर्णायेची गांठ क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यांत सदांच दिनवाशी जायात क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस्त जावं सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बूद दियात तुमचीं काळजां दिनवासान बरोवन स्तोत्रांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सुम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात बायलांनो सोम्याच्या एकवटांत आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवांक कालत्यो रावात पोतीनो तुमच्या पोतींचो मोग करात आनी तांचे तांय दारून जाय नाकात भुरग्यांनो सोगटांक आवय बापायक कालती रावात हें सोम्याक मानता आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात नाजाल्यार ती बेजूड जातली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज करून क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी ग्रेस्त जावं Soy sorvespora, soy sorvespora, soy
Zoisor vespora, Zoisor vespora, Zoisor vespora, Zoisor vespora, Zoisor. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुजल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सोदांचे भाशेन जेरुजल्याक गेली आनी परबेचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापाय कोडो नासतना भुरगो जेजू जेरुजल्यान फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी ओळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुजल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचें आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जोबाबाचें मोट्टें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, खोंती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्याव. आनी तांणी तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कृपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. पवित्र कुटुंबाची परब समोरमतना देवान आमकां एक एकल्याक एका कुटुंबान जल्माक हाडल्यान देखून आयज आमी खुशाल जाता आनी देवाक आमी आर्गां दिता. कुटुंब कितलो गरजेचो, कितलो म्हत्वाचो हाचो आयज आमकां पवित्र सभा आनी एक पावट उगडास करता. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस ओदीक करून कुटुंबाचे नवसरणे पासत जायती शिकोण दिता. तो म्हणटा आयज पवित्र सभेक एक व्हडलो वावर आसा आनी तो वावर म्हळ्यार दर एका कुटुंबाची नवसरणी करपाचो वावर. The church has a mission today, a great mission, and the mission is to renew families. एक कुटुंब तर नवो जालो, नवसरलो जाल्यार कुटुंबाची सगळीं वांगडी नवीं जातात. एक समुदाय नवो जाता, समाज नवो जाता. आयज कुटुंबाचेर जायतीं काळीं कुपां आयल्यांत. कुटुंब आयज न्हय फकत एक दादलो आनी बायल, पूण कुटुंब एक दादलो आनी दादलो, एक बायल आनी बायल. होवूय एक कुटुंब म्हूण असली शिकोण आयज आमच्या समाजांत आसा. पूण पवित्र सभा आमचो क्रिस्ती धर्म आमकां शिकयता एक कुटुंब जावन आसा एक दादलो आनी बायल. भावार्थाचेर एकामेकाक
विस्वाशीपण बासावन बांदलेलो एक कुटुंब, एका दादल्या मदें आनी एके बायले मदें मोगाचेर स्थापलेलो एक कुटुंब. पवित्र सभा आमकां हें शिकयता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आयज पवित्र सभेचेरूय जायतो दबाव. There is a lot of pressure even on the church to accept not only a family as of a man and a woman, but also of a man and a man, a woman and a woman. पवित्र सभेनूय असलीं कुटुंबां मानून घेवची म्हूण पवित्र सभेचोरूय जायतो. There is a lot of pressure. पूण पवित्र सभा अशें म्हणटा कुटुंब जावन आसा एका दादल्या मदें आनी एके बायले मदें. कित्याक एका दादल्या उदेशी एके बायले उदेशी देवाचें आसणें, देवाचो मोग, देवाचें बरेपण भुरग्यांक फावो जाता. असली शिकोवण, पवित्र सभेची शिकोवण आयज सगळ्या संवसाराक फुडें वचूंक असलें मौनूय आमकां मागुया. Let us pray that the world may understand the importance of a man and a woman. दादलो आनी बायल तांच्या मोगाचें व्हडतेपण संवसारान समजूंक असलें देणें आयज आमी मागता. आयचीं देवाचें उतर आमकां आयचीं वाचपां आमकां कुटुंबाचें मोल आनी कुटुंबान कसले शेगूण आसूंक जाय ताचे वयर आमकां शिकयता आयचीं वाचपां. आयचें पयलें वाचप सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें. आन्ना आनी एल्काना हांकां भुरग्याचें देणें नासलें. आनी आमी जाणाव आन्ना देवाच्या मंदिरांत वचून देवाक मागणें करता. देवा मुखार रोडटा ती, दुखांक गळोवन रोडटा आपणाक भुरग्याचें देणें फाव कर म्हूण. आनी देव तिचे मागणें आयकता. तिका एक भुरगो जल्मता, ताचें नांव सामुएल. कित्याक देवा लागीं तिणें ताका मागून घेतला. आनी उपरांत सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत अशें म्हणलां थंयसर आन्ना परतून आपल्या भुरग्याक घेवन देव मंदिरांत वेता आनी थंयसर आपल्या भुरग्याक देवाक भेटयता ती. अशें म्हणलां तो भुरगो उपरांत देव मंदिरांत वाडलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, हो गोराबो एल्काना आनी आन्ना हांचो कुटुंब भावार्थाचो गोराबो. सामुएलाचें पुस्तक तर आमी वाचलें जाल्यार त्या गोराब्याची खबर आमकां थंय मेळटा. वर्साच्या वर्सा हो गोराबो देवाच्या मंदिरान वेतालो. आपले धर्माचे सगळे कायदे ती पाळटालीं. भावार्थान जियेतालीं ती. जी बासावणी ती देवाक करतात ही बासावणी पाळटा ती. देवान दिलोलो भुरगो देवाचें देणें म्हूण ओळखून घेतात ती. अ चायल्ड इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड हें ओळखून घेतात. आनी देवान दिलां तें परतून देवाक भेटयतात. हें जावन आसा एका गोराब्याचें शेगूण. एका गोराब्याचो पयली बुन्याद म्हळ्यार जावन आसा भावार्थ. देवाक आमी सोत मानता, देवाची पदवी आमी मानून घेता, भावार्थान जियेता. आमचीं भुरगीं देवाचें देणें म्हूण आमी ओळखून घेता आनी देवान आमकां भुरगीं दिल्या ती आमी परतून देवाक भेटयता. देवाचे सेवेक, देवाच्या मोगाक, पवित्र सभेच्या वावराक तांकां आमी भेटयता. हे जावन आसा गोराब्याचें शेगूण. आन्ना आनी एल्काना जेन्ना तांकां भुरगें नासलें तीं भावार्थ सोडिनात, बोरवोसो सोडिनात. एल्काना आन्नाक भुरगें ना देखून तिका किकोंत करिना. पूण अशें म्हणटा आमकां सामुएलाचें पुस्तक,
जेन्ना एल्काना देव मंदिरान वेतालो याज्ञीक कसो देवाक भेटोवणी भेटोवंक आनी जेन्ना तो परत घरा येतालो जी देवाक भेटयलोली भेटोवणी तो घेवन येतालो घरा तेन्ना अन्नाक तो सुबेज दितालो ती भेटोवणी ताका आनी एक दुसरी पोतीन आसली बायल आसली पेनिना तिका तो थोडें दितालो पूण अन्नाक तो ओदीक सुबेज दितालो कित्याक तिका भुरगें नासलें अशें म्हणलां तिका भुरगें नासलें देखून तो तिचो ओदीक मोग करतालो ही वूड नेवर बिलिटल हर होय आनी एक शेगूण आमच्या गोराब्यांनी जो आमी शिकूंक जाय आमच्या गोराब्यांनी जी ओस्कोत मनशां आसात आमच्या गोराब्यांनी घोडे देवान घोडे सगळीं देणी फावो करूंक नासलेलीं मनशां आसात आमच्या गोराब्यांनी घोडे भुरगें बाळ नासलेलीं मनशां आसात तांकां आमी ओदीक मोगान मानान रेस्पेतान लेखूंक आमी शिकूंक जाय जायते फावटी एक भुरगें नासलेले ओस्तोरेक आमी किकोंत करता जायते फावटी एक भुरगें नासलेले ओस्तोरेक तिका आमी कचरो कसो लेखता कांय दिसां आदीं एके बायलेन म्हाका फोन केलो फादर म्हजी सुने पासत माग 4 वर्सां जालीं तिका भुरगें ना आनी हाका लागून शी इज गॉन इन डिप्रेशन चिंतून चिंतून आपणाक भुरगें ना म्हूण म्हजे बरोबर लग्न जाल्लीं तांकां सगल्यांक भुरग्याचें देणें देवान फावो केलां म्हाकाच दिवंक ना ह्या पासत ती जाय तें उणेंपण भोगता आमच्या समाजान आमच्या गोराब्यांनी असलें वायट आसा जांकां भुरगें ना तांकां आमी वायट नदरेन पळयता आयची ही परब आमकां शिकयता भुरगें देवाचें देणें देव दिता तें भुरगें आमचें न्हय तें आनी ह्या पासत सगल्यांक मानान लेखूंक मोगान लेखूंक आमी शिकता आयचें दुसरें वाचप अशें म्हणटा देवान आमकां सगल्यांक आपलीं भुरगीं केल्यांत आनी आमी देवाचीं भुरगीं देखून देवाच्या मंदिरांत आमी जियेता जीं कोण देवाच्या घरांत जियेतात तीं कितलीं भागी कितलीं सुभागी तीं असो आमी जाबाब दिला देवाच्या घरांत जियेतात तीं कितलीं सुभागी आनी कोण तीं देवाच्या घरांत जियेतात आमी सगलीं भागीवन पावलो म्हणटलो देवान तुमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत आनी आमी देवाचीं भुरगीं देखून आमी देवाच्या घरांत जियेता आमी जावन आसा देवाचें कुटुंब वी आर द फॅमिली ऑफ गॉड वी बिलोंग टू गॉड गॉड इज आवर फादर जितले फावटी मिसांत आमी वांटो घेता देवाक आमी आमचो बाप म्हूण उलो मारता आमी वी आर द फॅमिली ऑफ गॉड हाचो उगडास करया वी बिलोंग टू गॉड बागीवन पावलो आमकां चौगडास करता तुमच्या बावतिजमा दिसातान तुमी देवाचीं भुरगीं तुमी देवाच्या घरांत जियेतात यू आर द फॅमिली ऑफ गॉड आनी तुमी देवाचो कुटुंब देखून तुमचें जिवीत कसलें जावंक जाय ताचो आमकां तो उगडास करता गोरकारांनी आपले गोरकांनी सगळें कशें वागूंक जाय एके गोरकांनी आपल्या गोरकारा सगळें कशें वागूंक जाय भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायन सगळें कसली वागणूक दाखोवंक जाय आवय बापायन भुरग्यां सगळें कशीं वागूंक जाय हाची आमकां खबर केल्या असले कुटुंबाचे शिगूण आमकांय आमच्या गोराब्यांक फावो जावं आयचें तिसरें वाचप आंकवार मारिया आनी बागीवन जुजे वर्साच्या वर्सा जेरुजाल्याक वेतालीं तीं देव मंदिरान वेतालीं तीं भावार्थाचीं मनशां तीं आनी जेजूकूय घेवन जेजू वाडटा वाडटा ताकाय घेवन देव मंदिरान वेतालीं आनी तो 12 वर्सांचो आसलो तेन्ना जेजू देव मंदिरान फाटीं रावलो उगडास करूंक तांकां आंकवार मारीक आनी जुजेक की ताचें काम जेजूचें काम देव मंदिरांत रावपाचें काम दुसऱ्या उतरांनी जेजूचें काम बापाची खोशी करपाचें काम
He wants to give them a message. आनी कसलो संदेश तो आंकवार मारयेक बागिवोन जुजेक जेजू सांगूंक सोदतालो हांव ह्या संवसारांत आयला देवाची खोशी करूंक देवाचो वावर करूंक आनी ह्या पासत हांवें देवाच्या मंदिरांत रावूंक जाय तो पाटी रावलो आवय बापायक ताणें सांगूंक ना ती सोदीत सोदीत आयली ताका आनी उपरांत ताणें म्हणलें कित्याक म्हाका तुमी सोदताल्यात कित्याक सोदताल्यात तुमी म्हाका तुमी नकळत हांवें ह्या घरांत आसूंक जाय म्हूण दुसऱ्या उतरांनी जेजू म्हणटा म्हजें घर हेंच बापाचें घर हें म्हजें घर बापाची खोशी ती म्हजी खोशी बापाचो वावर तो म्हजो वावर आनी उपरांत आमी जाणाव जेजून बापाची खोशी करून आपलो जीव दिलो खुर्साचेर मोरो पासून ताणें बापाची खोशी केली तें आयज आमी पळयता हांगासर आमचे गोराबे असले गोराबे जावं आवय बापाय मदें मोगाचे संबंद आसूं आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक देवाची खोशी करूंक शिकोवं जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन वाडलो जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन तीन वस्तू आसात पिरायेनूच वाडूंक ना तो पूण जाणवायेन वाडलो आनी कुरपेन वाडलो कुरपा देवाची तिनूय गरजेचे इफ वन इज मिसींग द ग्रोथ ऑफ अ चायल्ड विल नॉट बी कंप्लीट थोडीं भुरगीं फकत पिरायेनूच वाडटात देवाचे कुरपेन वाडोनात जाणवायेन वाडोनात थोडीं भुरगीं घोडे पिरायेन वाडटात जाणवायेन वाडटात कुरपेन वाडोनात ऑल द थ्री आर इम्पॉर्टंट हे जावन आसा एका गोराब्याची शिगूण पिराय वाडोवंक जाय तांकां बरे भाशेन कुडीनूय वाडोवंक जाय जाणवायेन वाडोवंक जाय आनी कुरपेन वाडोवंक जाय देवाचे जी वयर तान येता स्वर्गार तान येता असले शिगूण आमच्या गोराब्यांक फावो कर म्हूण देवाक आयज आमी उलो मारुया आमचो एक एकल्याचो गोराबो देवाच्या हातान घालुया Let us surrender our families to God. आनी आमचीं भुरगीं जीं देवान आमकां दिल्यांत ती आमी देवाक भेटोवंक देवान आमकां शिकोवं आमच्या गोराब्यांनी खुशालकाय आनी शांती आसूं आमच्या गोराब्यांनी बोगसणें आसूं एकामेकाचो हुस्को आसूं हो उंडो आनी सोरो आल्ताराचेर भेटयतना आमचेच गोराबे ह्या उंड्या सोऱ्यान घालून बापाक भेटोवया उबी रावया आमचो भावार्थ आमी सगळीं देवाचें एकूच कुटुंब कशें एकूच भावार्थ आमचो हो आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया सोतमानता देवाक सर्व पदवीदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समोवलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सर्व पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची म्हूण सुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकचार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची मागणी भावार्थान आनी खालतिकायेन बापा मुखार आमी दवरुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सवे हुस्को धरून तांकां भावार्थान एकवटान प्रिती मोगान आनी प्रमाणीकपणान वाडोवंक जाता ते उपाय घेवन बापाची कृपा तांकां मागुया
जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमचे उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी कुटुंबा आड प्रचार करूंक न्हय पूण लागू जातल्या सवलत्यो काडून कुटुंबाचो सांबाळ करूंक भारी वावरूंक आनी पोरजेची सेवा करतले ते जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका आमच्या कुटुंबांनी दोर वांगड्या सोमेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक एकामेकाच्या आदाराक पावंक एकवटांत आनी सांगातान जिवंक तशेंच मागण्याचे बुन्यादीर आपलो कुटुंब बांदून हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका आयज कितलेशेच कुटुंब सोबार कारुणाक लागून कोडसोडल्यात आनी दोशी जावन जियेतात गोर समज पयसावंक खालतिकायन एकचाराचो संबंद बांदून हाडूंक आनी सासणाक मोगाचो कोरार कुटुंबांत जिवार दवरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका जेजूच्या नांवान बाप्पा हे मागणे करता तुका भोव मोकाळ बापा आमच्या कुटुंबा बसत आमी तुका आर्गां दिता आनी आमचे कुटुंब आमी तुका भेटयता दर एका आमच्या कुटुंबाचेर तुजो सुबाम सर्गींचो आशिर्वाद घाल हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमची दाना वेदीचेर भेटयतना आमी गायन घेवया C19 जिणे वांटे जिणे खिणा Suka fula costa cante, et sam gele cine vate, autam bapa betum tuka, undia ni soria vangda. Ence ami somor pitau te tu manun ke mon magta. Malgoda chama saharoktan, Mislun tu ke dahoyal pona Ece ami somor pitau te tu manun ke mon mata Malgoria chama saharoktan Mislun tu ke dahoyal pona मोच्या भावानो आनी भयणानो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक मोगाळ बापा आमी तुका फारीकपणाचो योद्न भेटयता
आणि देवाचे आंकवार मायेचे आणि बागीवंत जुजेचे विणवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगान आणि शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि सासणांच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व ताय, जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आमकां नवो उजवाड उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आणि मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक सोबदान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कोताय. अशें आमच्या विनाशी सोयबान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो जापांचो. सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, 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 dalbaranco सर्वेस्पर्धा, स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जयसो, उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचो. उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आणि तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco god porgotuja. Somia Jesu tudzie moronami somoromta. Tudzie ponor जीवन ponami porgota. Tudzia येण्या
उद्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सगळ्या आमच्या कुटुंबाच्या मेल्ल्या पासत मागुया पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागीवोन जुजे बागीवोन दोर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन आमच्या सर्वंडाराचीच आज्ञा मनान धरून आमचे गोराबे बापाक उबारून सगळे बरोबर म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवतकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तुजे पवित्र सभेक शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू एका कुटुंबान जल्मलो आनी कुटुंबाचें जिवीत ताणें पवित्र केलें. ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो घोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना आमी गायन घेवया. D10 एकाच ओंड्यान. एकाच ओंड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळीं, जेजू मोस्ता आमी सांदे. एकूच पिवो सगळ्यांक आमकां जेजू वांटा. आपले रगत एका जिवान आमकां भरता. प्रिती मोगान काळजां जोडटा. एकाच ओंड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळीं, जेजू मोस्ता आमी सांदे. एकूच उपदेश आमी पाळचो, मोगा उपदेश जेजून दिला. एकूच आज्ञा आमकां केल्या. आपल्याच मोगान सगळ्यांक वेंगो. एकाच ओंड्यान आमकां वांटो दोरेकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सगळीं, जेजू मोस्ता आमी सांदे. एक घडी बरोगीच रावन जेजू आमच्या काळजान आयला. ह्या देण्या बसत आमच्या कुटुंबा बसतूय देवाक आर्गां दिवया. प्रार्थया. भोव कोनवळ्या बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गोठाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोश्ट सोंपल्या उपरांत
सासणांक तांचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुमकां सगल्यांक आनी तुमच्या कुटुंबांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेली ही पवित्र कुटुंबाची परब आमी आवडयता. ही परबे समयार देवाक आर्गां दितना आमच्या गोराब्यां बसत देवाचो आशिर्वाद सगल्या आमच्या गोराब्यांचेर दिवं हेंच आमचें मागणें. नव्या वर्सा दिसा ऑन द 31st ह्या म्हयन्याची 31 तारखेर 9:30 ते 10:30 देवाक आर्गां दिवंक ह्या वर्सा बसत भोव पवित्र संस्काराक अडोरेशन आसतलें 9:30 ते 10:30 रातची. आनी उपरांत 10:30 वरांचेर आमचें मीस जातलें देवाक आर्गां दिवन नव्या वर्सा पासत पोरण्या वर्सा पासतूय. दुसरे दिसा मागीर 1 तारखेर जानेराचे सकाळीं 7:15 सकाळींचें मीस आसतलें. फाल्यांतान आमच्या घरांत आमचीं क्रिस्माचीं भुरगीं जीं आसात कारांबोली हांगासरलीं पन्नास क्रिस्माचीं भुरगीं 3 दिसांचो रितीर करूंक ह्या आमच्या घरांत येतलीं. ती फाल्यां सकाळीं 27 तारीख 28 तारीख 29 तारीख 30 तारखेर सकाळीं तांचो रितीर सोंपतलो. 3 दीस ह्या आमच्या घरांत आसतलीं ती. आमी तुमकां विनंती करता तांचे बसत मागात ह्या दिसांनी. आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स आसात आनी दुसरी तुमी तुमच्या मागण्यांनी ह्या भुरग्यांचो तरणाट्यांचो उगडास करचो. तांचो रितीर बरे भाशेन जावंक देवाचो अनुभव ह्या घरांत तांकां मेळूं असले मागणे तांचे पसत करुया. सर्वीस फॉर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गायन घेवया. एज 13 सांग कित्याक आयलाय बाळा. सांग कित्याक आयलाय बाळा. सांग कोणे तुका धाडला. स्वर्ग सांडून कसो देवलो. खंय मोठी कान करतलो. पातकांतली सोडूंक आयला. देव जिवे वांटूंक तुमकां. देव मोगा तुमकां बरो. बापाचे वेगेन बरो. सांग कित्याक आयलाय बाळा. सांग कोणे तुका धाडला. सोड सांडून कसो देवलो. खंय मोठी काणको